ओके आमचो आतांचो आमदार कुमारजुंवेचो आमदार तिणें सांगले की मिनी सनबर्न हांगा ओल्ड गोवा हाडटा म्हणून. सो तुमी लिडर थंयसरले आतां MGPचे लिडर तुमकां कितें म्हणूंक सोदता? आमी MGPचे लिडर न्ही, आमी MGPचे बारीक स्मॉल कार्यकर्ते. आयज इलेक्शनाक 3 वर्सां जालीं. आयज आमचो आमदार BJP वांगडा आहा, आमी NDA वांगडा आहा. पूण जी गरज पळय आहा ती आमच्या कुमारजुवान जाल्यार डेव्हलपमेंटाची चड गरज आहा. मेन म्हणजे जो मिनी सनबर्न पळय आहा, जो आमचो आमदार म्हणटा की मिनी सनबर्न कुमारजुवा हाडूंक सोदता. हांव ताका एकूच सांगूंक सोदता की 3 वर्सां जालीं तुमी निवडून येयल्यात. पयलो तो आमचो गोंडायचो जो रेल्वेचो ट्रॅकिंग आहा तो ब्रीज तेणें पयलीं करचो. सेकेंड तळ्याचें डेव्हलपमेंट करचें. थर्ड आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयचो सायट आमचो ओल्ड गोवन आसा, आख्ख्या वर्ल्डभर देशभर फेमस. जायते ट्युरिस्ट येता पळोवपाक भोंवपाक. तर थंय क्लिननेस, मागीर पार्किंग वेवस्था, बाकीची सुविधा, टॉयलेट सुविधा ही तेणें करची. म्हाका जाल्यार दिसता की हे सनबर्न बीन हाडचे पयलीं हें जर तेणें करीत जाल्यार कुमारजुवाक खूब बरें जातलें. आमचे आतां सायबाचें फेस्त आसतलें, तर आमचे खाज्याकार चाण्याकार भाव बसता, तेंचे चाण्याकार खाज्याकार जे आसा तांकां कितें तरी हेल्प करपाक ट्राय करा. आमी आसा तांकां हेल्प करपाक, पूण एज अ लिडर, एज अ आमदार लोकांनी तांकां निवडून हाडलेलें आसा. आनी सगळ्या लोकांक खबर आसा आयज BJP पावरान आहा आनी BJPच्या हितूनसून ती कामां जावंक जाय ती जालीं ना. आनी आतां 1 वर्स जायत येतलें. आमदाराचो फुडल्या म्हयन्याक बर्थडे आसतलो सप्टेंबराक. म्हाका दिसता पुलीस स्टेशनाचें तेणें फावंडेशन घातलेलें. आयज पासून रोड सुद्दां दिश्टी पडना. समज आयज त्या पुलीस स्टाफांक भरपूर त्रास जावपाचे आहा. जेन्ना गोंयच्या सायबाचें फेस्त आसतलें तेन्ना तांकां खंय इतकी वेवस्था करतली ती हांव नकळो. आनी पुलीस स्टेशनाचें म्हाका दिसता आजून पासून रोडूच दिश्टी पडना जें फावंडेशन तेणें घातलेलें पळय तें. आतां हे एका पळोवया खंय फावंडेशन घालता तें. म्हाका दिसता फ्लायओवर घालता पळय ताका फावंडेशन घालतलो कशें दिसता. तर हांव इतकेंच सांगूंक सोदतां की आमचें जें गांवचें जें कल्चर आसा आनी तुका जर इतको जर फोकस दिवंक जाय जाल्यार आमची कांय बरी दिवाळीची बनेरां आहा, कांय बरो आमचो कल्चरल जो फ्लोट प्रोग्राम जाता हेका जाय तो सपोर्ट करचो. लोकूय तुज्या वांगडा रावतले. हें कितें सनबर्न हाडून थंय घालता. पयलींच हांगा जो नॉर्थ एरियेक जो सनबर्न घालता ताका पयलींच थंय पार्किंगाची वेवस्था ना. आमचें हें आयलंड जावं कुमारजुव्याचें जें हें आहा, आमचें बेट आहा थंय इतकी जी क्रावडेड एरिया पळय आसात त्या पयलींच आमचें ऑलरेडी गोंयच्या सायबा कडेन सगळें हें जाल्लेलें आहा, ब्लॉकेज जाल्लें आहा. आतां जें डेव्हलपमेंट चल्लेलें आहा, रस्त्यांक खड्डे पडलेले आहा. तर हांव इतकेंच सांगूंक सोदतां पयलीं रस्त्याचे खड्डे तेणेन पॅचअप करचे. आनी कुमारजुवा तेणेन एक शेतांतसून माती घातलेली आहा ती आतां पावसान दिसता म्हाका व्हांवून गेल्लेली आहा. थंय पयलो तेणेन थंय हॉट मिक्स घालचो आनी मागीर हितून कितें तेणें विचार करचे. आनी मागीर तेणें सनबर्न कितें आहा पळय तो हाडपाचें मागीर चिंतचें. हें पयलें आमच्या ज्या आमचे कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आमचे भाव भयणां आहा तेंचे पयले जॉब्स, तांकां पयलीं काम एज अ आमदार म्हणून तेणें हें करपाची गरज आसा. आनी ताका लोकांनी निवडून हाडलेलो आसा. तर हें तेजें ड्युटी तेजी काम करपाचें. आनी गोंयच्या सायबा कडेन आतां भरपूर लोक येतलो, ते पार्किंग खंय घालपाचें, बाकीचे वेवस्था खंय करपाची ती चिंतपाची भरपूर गरज आसा. तर हांव म्हणटा तें सनबर्नाचें चिंतचे पडटलें तें पयलीं चिंत आनी बाकीचें कितें आहा पळय तितून तूं घुस. समज आमचे धाकटुले एरियेक, धाकटुल्या बेटार समज धाकटुलें जें आमचें माणकुलें दिवार आयलंड आहा गोंयभर फेमस आमची बोनेरां दिवाडकारांची. थंय ट्युरिजमाक घट धर आनी बरो इव्हेंट व्हडलो कर, तितून फोकस घाल. बाकीच्या हितून घालून फायदो ना. आमचे कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचोय डिमांड वाडटलो. आमच्या दिवाडेचें नांव खंय तरी ट्युरिजम एक खंय तरी फेमस जातलें. ऑलरेडी आमचे सनबर्न गोंया आसात, जाताच. नॉर्थ एरियेक जालें तो जातलोच. पूण हें जें कितें चिंतलां पळय तें सारकें न्हू. आनी
लोकांच्या वतीन हांव उलयतां जे म्हाका म्हाजे कार्यकर्ते हे ते तेंच्यांनी फोन मारले, अरे अशें अशें सनबर्न हाडीत जाल्यार हांगा अशें जातलें तशें जातलें. तर हांवें म्हटलें बरें आहा, तुमकां जाय आसलो सनबर्न जाल्यार तुमी घालून घेवपाचो पयलोच. पूण तुमचो ऑब्जेक्शन आसतलो जावपाक दितले तुमी सनबर्न? ना ना ना, आमी जावपाक दिवपाचें ना, कित्याक आमचें धाकटुलें माणकुलें तितकोच कुडको आहा आनी आयज पासून आमचे जायते लोक थंयसरले आहा पळय ते आयज पासून बिगड परिस्थितीन आहा, जी जॉबाची परिस्थितीन बिगड आहा. तेंच हांव देवा कडेन मागता तेंच पयलीं जालें बरें म्हणून. आनी म्हाजो फूल अपोज आसतलो, म्हाज्या वांगडा कोण भाव भयणां आसतलीं तेंचो सगळ्यांचो अपोज आसतलो की सनबर्न कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युन्सीन जावपाचो ना. पण एट द सेम टायम तुम्ही हांचे लिडर जाल्यार यू आर पार्ट ऑफ द कोलिशन गव्हर्मेंट. तो जाय म्हणटा तूं अपोज म्हणटा कितें तर ना. आतां पळय कशें आहा की आमचो जो कुमारजुवा कॉन्स्टिट्युन्सीन जो तो MLA म्हणटा सनबर्न जाय, तर सनबर्न गोंयकारांक ट्युरिजमांक जाय. तर आमचो दिवाडे पुरती म्हाका दिसता आनी कुमारजुवा पुरती आमकां नाका.